कमी कमी वर्सा 91 92 आमी सुरू केल्या आनी झाडां दिवपाक. आनी ही झाडां जी आसा, आमी फ्री लोकांक, म्हणजे कांयच पयशे घेयनासतना आमी डिपार्टमेंट जे आसा, शेतकरी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ते दिता. आनी तेन्नाच्यान आयज पर्यंत केन्नाच मदीं बंद उरना. ताका लागून आयज गोंयांत जितले पळय माड दिसता, जास्तीत जास्त माड जाल्या जावं आंबे जाले, हे सगळे जे आमचे शेतकी खात्यान जे दिल्ले तेजेर ते उत्पन्न वाडलेलें आसा चडशें आनी आतां वाडत रावतलें आनी फुडें आमी दित रावतले. आमी शेतकी खातें आनी आमचे सगळे ऑफिसर गोंयभर ते वाडटात, गोंयभर दितात. आनी प्रत्येक आमी आमदाराचो कोटा आसा, मंत्र्याचो कोटा, सगळ्या तांकांय आमी झाडां दितात. आनी ही झाडां आमकां चडशीं रोयली जाय. आमी लोकांक ही फ्री दिता, पयशे घेयनासतना दितात. आनी हें काम डिपार्टमेंट चालू आसा आनी म्हणून आमी thank you. Under homestead garden आमी कितलीशे वर्सां जालीं. झाडां झाडां आमी तेजे अंडर आमी फ्रूट बेरींग प्लांट्स आमी त्या गोंयभर दिता शेतकारांक आनी जनरल पब्लिकाक. आमी फ्री ऑफ कॉस्ट आमी डिस्ट्रिब्यूट करता. सो अंदू वर्साच्यान आमी टिश्यू कल्चर पायनएपल ह्या स्किमीच्या अंडरूय बी इंट्रोड्यूस केला, जेणे करून सिटी एरियांतले जे पळय लोक आसले, स्पेशली मुन्सिपल एरियांतले किंवा पंचायत एरियेक, ज्याचे कडेन जमीन ना स्वताची मोठ्या प्रमाणात हे फ्रूट बेरींग प्लांट्स लावपा खातीर, त्या लोकां खातीर ह्या वर्सा सावन सराच्या प्रयत्नांतल्यान, आमच्या ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टरच्या प्रयत्नांतल्यान आमी अंदूच्या वर्सा सावन टिश्यू कल्चर पायनएपल ह्या स्किमी अंडर आमी कन्सिडर केल्या. हे टिश्यू कल्चर पायनएपल म्हणल्यार हे पायनएपल जे पळय बारीकसो प्लांट्स आसा, एक सिंगल टिश्यू पासून हो तयार केल्लो प्लांट्स आसा. आनी हो प्लांट्स इंडिविज्युअल लोकांच्यान आपल्या कॉरिडोर, गॅलरी किंवा ओपन टेरस, टेरसाचेर वाजांक हो प्लांट्स लावपाक जाता. तुका वता दाखय. अणस आहा पळय. हो वाजांक हो प्लांट्स लावपाक अणस जाता. जाता. हे आनी वाजांक किंवा ग्रो बॅगांक जर हो प्लांट्स जर लायलो जाल्यार अशी प्रमाणात हेजें प्रोडक्शन लोकांच्यान घेवपाक जाता स्वता पुरती तरी. तर कितले जाता हेका मागीर? हे अणस कितले जावपाक शकता? हे कशें आसा, अणसाचो ड्युरेशन जें आसा, ड्युरेशन म्हळ्यार तेजी लायफ स्पॅन आसा ती 14 म्हयन्यान तो प्लांट्स फ्रूट दिता आनी 14 म्हयन्या उपरांत तो फ्रूट लोकांक खावपाक मेळटा. तयार जाता, एवेलेबल जाता. हे नॉर्मल प्लांट आमी जे पळय आमचे नॉर्मल आमी जे पळय पायनएपल, अननस ते लायतात तशेंच, पूण फक्त हेतून इतलें आसा की हो प्लांट जो आसा हो टिश्यू पासून तयार केल्लो प्लांट्स आसा आनी हो डिजीज फ्री आसा. आनी दुसरी ही आमी जी पळय व्हेरायटी हाडल्या ती एमजी म्हणटी व्हेरायटी. जनरली तुमी पळयता की अनसाक कांटे आसता. ही व्हेरायटी एक अशी आसा की हेका कांटे सामके कमी प्रमाणात आसता, बारीक आसता. म्हणजे जेणे करून गॅलरीक कोणी कोणाले एखादे भुरगे बिरगे खेळटा जाल्यार ताका ते कांटे बिरटे लागपाची लागपाची गरज ना. पॉसिबिलिटी कमी आसतली. एमजी. सो गोंयभर तुमी डिस्ट्रीब्यूट करतले हे? आमी ह्या प्रोग्रामाच्या अंडर प्लस आख्ख्या गोंयची कोणीय जर शेतकारान आमचे कडेन जर डिमांड जर प्लेस केलो जाल्यार आमी ताका एक 4 दिसाच्या पिरियडा भितर हे प्लांटींग मटेरियल आमी तांकां एवेलेबल करून दितले. आमच्या झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस जितली पळय आसा गोंयभर, तितल्या झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसाक वचून प्रत्येक शेतकारान आपलो डिमांड दिल्या पुरो, आमी नेक्स्ट एक 4 दीस भितर तांकां हे प्लांट्स एवेलेबल करतले. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.